संकेत येयला की निवडणुका जाता म्हणून विधानसभेचे कशें आसा लास्ट टायमूय बी तुमी खंय तरी रिसीन येतले आनी 2027च्या अथवा 2026 पर्यंत जर निवडणुका जाल्यो जाल्यार तुमी रेडी आसा? हांव आसा रेडी, प्रॉब्लेम ना. पूण ह्या वर्साक डिसेंबरान पासून हा इलेक्शन तें म्हाका कांय खबर ना. पण ती इलेक्शन आसतलीच. कशें आसा आयज तुमी भाजप पक्षान आसात, तुमी भाजपचे खंय तरी सक्रीय कार्यकर्ते बी म्हणटात. हय तुमचो आमदारूय आसा तो बी आपूण म्हणटा भाजप. हय अशा परिस्थितींतून तुमचो रोल कितें आसतलो? सी पळय, आतां म्हजें अशें आसा की हांव BJPन गेला. सो आय एम अंडर द बॅनर ऑफ BJP. आतां BJP कितें सांगता तें आमी करतले. आतां जर तर फाल्यां तेका दिली तिकेट जाल्यार आमी ती काम करचें पडलें. जर तर म्हाका दिली तिकेट जाल्यार तेणेन म्हाका काम करचें पडटलें. हांव रेडी आसा काम आमच्या इलेक्शनाक येवपाक. लोक समज सांगता तुमी इंडिपेंडंट वचत ना आनी खंयच्या पार्टीन वचत. लोक खूब उलयतलो. लोकांक अर्थूच ना उलोवपाक. I don't disagree with the public. Public is they have to talk. But म्हाजे व्ह्यूज कितें आहा ते हांव जाणा न्हू. गेले फावटी हांव तिकेट हांव बसना आसलो. तर निमाणे वक्तार म्हाका 15 दीस आसतना तिकेट दिली. सो ते येयले BJP येयल्ले भाशेन हांव तेंच्याशी वचोंक नासलो. तो खंय तरी ड्रॉबॅक जालो तुमकां, ताका लागून तुमी लास्ट टायम खंय तरी फाटीं पडले अशें दिसता. सी प्रॉब्लेम कितें आसता, आतां लोकांचेरूय ठरलेलें आसा केन्ना म्हणजे खंयचें पॉकेट तुका वोट मारतलें आनी खंयचें पॉकेट वोट मारचें ना तें. रायट, एक पॉकेट आहलें की जे तरेन तें वोट मारूंक ना आनी तितून अबावट 4000 वोट आहा भितर. सो ते गेले आमचे. सो तितूनच ती विक्ट्री जाली मागीर तेजी. सध्या अशें म्हणटात की कलंगुटान काँग्रेस कडेन कोण हो ना उमेदवार ना. फाल्यां एक परत खंय तरी काँग्रेसीन तुमकां एप्रोच जाले अथवा दुसरो पक्ष एप्रोच जालो आनी तेंचे सांगलें की कलंगुटसून आमच्या पक्षा बरोबर तुमी निवडणुका लडोवची जाल्यार तुमचें आन्सर कितें? सी भाऊ कितें जाणा मरे, जावं न्ही इलेक्शन डिक्लेअर जावं न्ही. सी द फिवर म्हाका पळय गेले फावटी 15 दीस आसतना तिकेट दिली. तेच्या आदी काँग्रेसान दिल्ली फकत 15 दीस आसतना. सो पळोवया न्हू कशें कितें जाता तें. आतां तरी काँग्रेसा कडेन मनीस ना म्हणटा ते. मनीस खूब आसा, कोण सांगता ना म्हणून. मनीस खूब आसा. इट इज नॉट दॅट जोझफ आहा ऑर आनी कोण आहा. ती सगळ्याकूच इच्छा आसता आपूण एक MLA जावचो. पूण MLA जाले उपरांत आपणें कितें काम करचें, कार्य कितें तेजें तें तरी तो जाणा. कित्याक आमी आतां इतलीं वर्सां आसा कलंगूट पंचायतीन, लायक 35 इयर्स जाली म्हाका. सो आमी जाणा न्हू कशें काम करूंक जाय, लोक तुजे कडसून कितें मागता, लोकांक कितें जाय हें सगळें आमी पळयता न्हू. आनी जर तर आमचें कितें आहा आमी स्ट्रेट फॉवर्ड. थोड्यांक मानून घेयना ते हांव स्ट्रेट फॉवर्ड म्हणून. सो लोकांक मातशें ते हाला वयर जाता. कलंगूट आमदार आसा तो खंय तरी काम करिना अशें म्हणपाचें आसा तुमकां एकूण जें आतां तुमी उलयल्यात? म्हाज्यान कांयच म्हणूंक जायना. कित्याक आतां सद्याक आमची कामां चल्लेलीं आसा. तूं आतां इतलें सांग, ह्या दिसांनी अबावट 2 म्हयने जाले 3 म्हयने जाले फूल स्विंग काम चल्लां. तुमीच जाणा तेन्ना CM कलंगूट येयलो आनी आमकां रोड सांगले दिले आनी मागीर वॉटर पायपलायन दिली. आतां आनीक रॉ वॉटर स्वेज ट्रिटमेंट प्लांट तोय हाडला. सो काम जाता. इट्स नॉट डॅट आमी काम करून घेता आतां पंचायतीन. येणाऱ्या काळान भाजप तर्फे खंय तरी एक तर जोझफ सिक्वेरा नाजाल्यार मायकल लोबो भाजप पक्षा तर्फे उमेदवार म्हणून आसतले अशें गृहीत धरून तुमी फुडें सरता. हय तशेंच चल्लां न्हू आमी. तुका सांगलां तुका जर तर मायकलाक दिली तिकेट जाल्यार आमी तेच्या बरोबर आसतले. म्हाका दिली जाल्यार मायकलान म्हाकाच काम करचें पडटलें आनी तें आमचे पार्टीन सांगूंक जाय तेका. येस.